राहूया. सुरुवातीक आमी गीत घातलें हांव A31 पेज नंबर 16 A31. Sasna no mantuka Sorbes pora eklas deva Sasna no mantuka Tubo bordo Tubo dvega Tuci moima Soglan pahanda Tubo बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्यानो, आयच्या नोवेनाचो विशय खुर्साचेर नदर मारुया, जिवितांत ल्हानवीक जावया. 2 दिसाच्या अनुभवांत आमी बारादीक चिंतना घेवन आसता आनी आमचें व्हडपण दुसऱ्यांक दाखोवंक प्रयत्न कोत्ता. खुर्सार नदर थिरायता तेन्ना आमी ल्हानविकाय, विस्वाशीपण आनी आपल्यानूच दान केलेल्यो जेजूक पळयता. तो आमकां आयज आपल्याशी येवन विसव घेवन उलो कोत्ता. ह्या मिसाच्या श्रेश्ठ प्रार्थनांत खुर्सायल्ल्या जेजूच्या हातांत आमच्यो हुस्के खोती घालुया आनी दिसपट्या जिवितांत ल्हानविकायेन वाडूंक कृपा मागुया. म्हजे भाव भयणीनो, हे पवित्र रितींत फावो ते पुरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सोदून पळयता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासो घेवन सदांच वारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत सोम्या काकलूत Krista काकलूत Krista सोम्या
प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनी तावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचें वळवळें आनी हीनपण भोगची म्हूण ओगुणीत जाणवायन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाकाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासनीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. पागिबंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिठी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या सैमाचो, तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्यावन तो खालतो जालो, मोरोपर्यान आनी खुर्सार मोरोपर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत सर्गार, संवसारांत आनी पातालांत असलोल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्वर म्हूण सगळे रचनेन परगडचें. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. देवाचे उतराक आमचो जबाब हे परी. सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरू नये. म्हणूया, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरू नये. म्हजो उपदेश चित दिवन आयक म्हजे पोरचे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. अपऱ्यांनी खबर सांगता. पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता. म्हणूया, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरू नये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना ती ताका सोदूंक लागताली आनी काळजांत थावन ताचे शीन परतताली. तेन्ना देव आपले खडप म्हूण, परमेश्वर आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. म्हणूया, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरू नये. पूण तोंडा पुरते मात ते तांचें उलोवप. तांच्या ओंटांची उतरां फोटकिरी. ताका दिल्लें उतर काळजांत ती सांबाळी नासली. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जाली. म्हणूया, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरू नये. पूण आपले व्हडे कोलवालायेन ताचें पातक ताणें बक्षिलें आनी तांकां सोडयली. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडोवंक दिलो ना. म्हणूया, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरू नये. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूंक उबी रावया. Sorveras
स्तुती दिनवास तुका. तुज्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. Sorvesvorak soizo, sorvesvorak soizo, sorvesvorak soizo, sorvesvorak soizo. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका समिया. जेजून म्हणलें, सगळी तुमी कोश्ट कोत्तात आनी ओज्याच्या बारा काल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू सोंपें आनी होलू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, किरीत भाशेन आयच्या नोवेनाक आमी हांगा वांटो घेवंक आयला. नोवेनाचो विशय आमी बरे भाशेन जाणा न्हू. कुर्साचेर नजर मारून जेजूचे ल्हानविकायेचें जिवीत आमी जिवोया म्हणून. कित भाशेन ह्या विशयाचेर जेन्ना हांव थोडो प्रिपेर करतालो, एक काणी हांवें इंटरनेटार पळयली. एकलो बरोच क्लॉक रिपेर करपी मनीसूच न्हय, पूण बरो व्हडलो मनीस जो युनीक क्लॉक्स करता. ताचें खाशेलेपण म्हणल्यार कितें, जर तर तो क्लॉक मोडलो तो आनी कोणें रिपेर करूंक व्हरूंक जायना, फकूत त्याच मनशा कोणें तो क्लॉक रिपेर करूंक जाता. एका राज्यान खेरीत भाशेन हें कार्य दिल्लें ह्या क्लॉक वाल्याक, वॉच वाल्याक मनशाक. ताणें बरे भाशेन क्लॉक केलो, ताका डायमंड्स घातले, जाय तो भरपूर त्रास घेवन ताका बरोच नेटयलो. पूण पळोवंक गेल्यार ताणें वॉरंटी पासून दिली, हो क्लॉक मोडपाना. पळोवंक गेल्यार हो क्लॉक 2 दिसांनूच मोडलो. आनी ह्या मनशांक आश्चर्य जालें, अरे कितें जालें, हो क्लॉक कसो मोडलो काय म्हणून. कित्याक ताचें नांव खाला पडोंक लागलें न्हू. बरो मनीस, बरो क्लॉक करपी मनीस, ताचोच वॉच पिड्यार कसो जालो काय म्हणून. ताचो एक शिश्य आसलो, स्टुडंट. त्या स्टुडंटान ताका म्हणलें, सर तुवें केलां तें सगलें सारकें आहा, पूण एक कितें जालां तें म्हणल्यार मातसो डास्ट गेला. डास्ट जाणून आमी धूल, त्या धुलीक लागून ते पार्ट्स जे आहा ते शिरकलोले. हो प्रोफेसर ताजो सर म्हणूंक लागलो, तुका खबर आहा काय म्हणूंक लागलो, हांवें कितलो वावर केला हें तें. पूण जेन्ना तोच सर ताणें पळोवंक गेल्यार हो क्लॉक ताका फॉल्टूच मेळना जालो, तेन्ना ताणें आपल्या स्टुडंटाचें आयकलें. आनी त्या स्टुडंटान ताका खेरीत भाशेन दाखयलें हांगासर फॉल्ट आहा म्हणून न्हू. मोगाच्या भाव भयणो, ल्हानविकाय म्हणटा ती सोंपें वस्त न्हय. ही वस्त दर एक दीस तूं आनी हांव झुजतात. आनी कोणा लागीं झुजतात काय, आमचे भितर आहा त्या प्रायडा सोबें. आमचे भितर सगल्यान इगो म्हणटा तें आहा न्हू, गर्व म्हणटा तें आहा. दुसरें म्हणल्यार ही काणी तुमी बरे भाशेन आयकल्याच आसतली न्हू, गाडवाची. जेजू क्रिस्त जेन्ना जेरुसलेम शारांत भितर सरतलो, एका गाडवाचेर तो भितर सरलो न्हू. ही तें काणी बरें आहा. पूण मागीर हो गाडव जेजू क्रिस्ताचेर बसलेलो म्हणून हो गाडव आख्ख्या जेरुसलेम, इट्स नॉट अ रियल स्टोरी, केल्या ती स्टोरी. हो गाडव भोंवंक लागलो, पळय म्हजे जेजू क्रिस्त भोंवलोलो म्हणून, आनी गौरवान भोंवंक लागलो. ही रोम्ड अरावंड वीथ प्रायड. पूण ताका लोकांनी लेखूंक ना. कित्याक लेखूंक ना? कित्याक तो आनीक जेजूक घेवन भोंवना म्हणून. मोगाच्या भाव भयणो, खेरीत भाशेन तूं आनी हांव जिवीत जियेता तें म्हणल्यार जेजू सांगा त्या एकपणान आमी जिवीत जियेता. वी लीव इन कम्युनियन वीथ क्रायस्ट.
पूण आमकां व्हडल्यांतली व्हडली ताळणी येता ती म्हणल्यार वी लायक टू लीव इट ऑन आवर ओन वॉट यू से वी हॅव आवर ओन स्टेप्स. हांव कितें जाय तें करूं. आतां पळोवंक गेल्यार लाणविकायेचे जर तर हांव तुका आनी म्हाका प्रश्न घालीत, लाणविकायेचो नमुनो आमचे मुखार कोणाच्यान दवरूंक जाता काय? आनी कोणाच्यान दवरूंक जायना फकत जेजू क्रिस्ताक. आहा लाणविकायेचे मनीस संवसारांत, पूण पळोवंक गेल्यार जेजू क्रिस्ताक आमचे मोदेकात फुडें आमी दवरुया. न्हू तूं आनी हांव गोडे गोंयांत आमी जल्माकूच येयल्यात एक व्हडपण. न्हू आदले राजा पालाशीन बी जल्माक आयिल्ले. जेजू क्रिस्त खंय जल्मलो काय? गोरवाच्या गोट्यान. न्हू स्टेट फ्युनरल म्हणून आमी जाणा आसतले न्हू. दर एक दीस एका व्हडल्या व्हडल्या मनशाक 2, 3, 4 एक वीक दवरतात न्हू लोकांक पळोवंक. स्टेट फ्युनरल. जेजू क्रिस्ताक कसलो फ्युनरल मेवलो काय? न्हू खुर्सार ताका आख्खो लोक पळयता आनी लोजीची कुणेक ताणा आपणावून कित भाशेन आपलें जिवीत आमच्या असल्या मनशांक, पातक्या मनशांक भेटयलें. जी मनशां सदांच प्रायडान भोंवपाक फुडें, ताचे भाशेन लाणविकायेन भोंवपाक फाटीं. न्हू आमी पळयता आमच्याच बायबलान न्हू खंय कशे पळय आदींच जावन देंवचार आदाम आनी ईव आनी जायतेच फुडें मनीस येयले आपणाचें प्रायड फुडें घेवन. न्हू जेजू क्रिस्त म्हणटा हांव दुसऱ्यांची सेवा करूंक आयला, आनी वो लोक म्हणटा हांव दुसऱ्यांची सेवा करूं न्हय पूण तुमी म्हजी सेवा करूंक म्हणून. देंवचार कित्याक कोडसरलो काय देवा कडल्यान? बिकॉज ही कूड नॉट टेक इट दॅट हांव ताच्या खाली आहा म्हणून. ही वॉन्टेड टू बी वन वीथ हीम एंड अबाव गॉड. तूं देवाच्यान उंच तो जावंक सोदतालो. तुका आनी म्हाका ही ताळणी दिसान दीस झगडटात आमी मोगाच्या भावा भयणीनो. वी ऑलवेज फायट वीथ दीस समथींग कॉल्ड प्रायड, गोर्व. आनी जेन्ना आमी हे प्रायडान भोंवता, गोरवान भोंवता, तेन्ना जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितान नोपयत जाता. वी डिस्ट्रॉय हीज इमेज. आनी जेन्ना तीच रूपकार, तेंच जिवीत ताणें आमकां दिलां, ताचेंच रूपकार घेवन आमी समाजान जिवंक, हें आमचें आनी तुजें म्हजें आपोवणें. न्हय म्हूण म्हजेंच जिवीत ह्या संवसाराक न्हू ऑल ऑफ अस आर वर्कींग टुवर्ड्स एट दी एंड फॉर बिल्डींग अ लेगसी. न्हू आमी निमाणे कडेन लोक आमकां कितें पाचारतलो, कशे भाशेन आमकां याद करतलो. जेजून आपल्या जिवितान त्या पासत वावर करूंक ना. कित भाशेन सेवा केली लोकांनी ताका, तो लाणविकायेन जिवन पासून ताका उडचून येतात. तो तुजे आनी म्हजे मुखार नमुनो तें म्हणल्यार तूं आनी हांव लाणवीकपणान जियेता तेन्ना लोक अडचण्यो घालतलो. लोक तुका सोलमोवपाक ना. लोक चिंतलो बाबा हो आपणाक व्हरतो मनीस दाखोवंक जाय म्हूण तो हें सगलें करता. न्हू कालच्या दिसा आमी पळयता जेजू तुका आनी म्हाका सिराकाच्या पुस्तका वयली चॉयस दिता, वॉट यू वील चूज इन लायफ. बरें जिवीत वो पातकांचें जिवीत. आयज आमचें फुडें चॉयस दिलां तें म्हणल्यार लाणविकायेचें जिवीत. आनी आयज शुभ वर्तमानान पळोवंक गेल्यार तूं आनी हांव एके भाशेन जायते ओजे घेवन भोंवतात. ऑल ऑफ अस रोम वीथ लॉट ऑफ बॅगेजीस इन आवर लायफ. वन ऑफ द बॅगेजीस कॅन बी प्रायड. एक बॅगेज घेवन भोंवता तें म्हणल्यार आमचेंच व्हडपण. न्हू आनी निमाणे कडेन सोंपयतना आयज ह्या मिसाक आमी हांगासर आयला, ह्या खुर्साची आमी आयला एक मिलाग जे तुवें आनी हांवें दिसान दीस करूंक येता तें म्हणल्यार दर एक दीस आमचें जिवीत देवाक भेटोवंक. टू लीव हंबली, दॅट इज द बिगस्ट मिरेकल. व्हडल्यांतली व्हडली मिराक आमच्यान देवाक परतून दिवं येता. नॉट टू लीव एज लायफ म्हजें देणें कशें पूण देवाचें देणें कशें. आयज ह्या जेजू क्रिस्ता लागीं मागुया आमकां हें लाणविकायेन शिकय म्हणून. वी ऑल ऑफ अस आर ही स्टुडंट्स. दर एक दीस आमी जावंक जाय एक स्टुडंट, एक शिष्य ह्या मास्टराच्या पांयां सवे. न्हय म्हूण मास्टरा सांगाती न्हू आमच्या प्रोफेसरा सांगाती बसोंक. आयज मागुया लाणविकायेन जेजू क्रिस्तान आमकां ताचेच भाशेन लाणविकायेचें जिवीत जिवंक. आनी हीच जिवीत जिवन
जेजूचे खरे गोवाय आनी शीस आमी जाल्या पुरो म्हूण ह्या नोवेनाच्या मिसान आमी मागुया. उबी रावया भावाताच्या मागण्यांक. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूची ल्हानविकाय आपणावून आपले पोरजेची मोगान आनी आत्मिकतायेन सेवा करूंक तांकां आदार आनी बोल बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आपले ल्हानवीक सेवेंतल्यान समाजांत बरेपणाचो पोरमोळ पसरावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. चिन्नाच्या बाराकाल आसलोल्या सोमेस्तांनी जेजूशी येवन समाधान घेवंक आनी एक ल्हानवीक क्रिस्ती जीण जियोंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. मिलाग्रीच्या कुर्साच्या पांयाशी जमलोल्या भावार्थ्यांक सोंसणीकाय, समजीकाय आनी ल्हानविकाय आपल्या उतरां कोरण्यांतल्यान दुसऱ्यांक सवेन दाखोवंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. मोगळा बापा केद भाशेन आमी हांगासर सगलीं जाणां जमल्यात तुजेर विस्वास दवरून आमी हांगासर आयल्यात. खरीपणी आमकां सगल्यांक तुज्या पुतान जेजू क्रिस्तान कशे भाशेन तो ल्हानविकायेन ह्या संवसारांत जेलो होच गूण आमी आमच्याय जिवितान आमी जीव म्हूण आमी मागता. ही कृपा आमकां सगल्यांक फावो कर म्हूण मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. मेळटून आमी गीत गायतले C24 पेज नंबर 38. C24. बलिदान सोर पदवीदार त्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनीक मोहिमेक आमच्या आनी आख्याय पवित्र सभेच्या दावाक सर्वस्वर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशां कुलाक पातकांचे बोगसोणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन
सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सुर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सुरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं मनशां कुलाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें रुखान तावन मरण उपसल्लें रुखान तावन जिवीत उपसोचें रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता खरोच तूं पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका 9व्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स 9व्या आनी सासनीक कोराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावताचो गूट पुरगोटुया तुज्या खुर्सा अनेक पलोचोनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मोडणाचो आनी पुनोन जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता Sorvespera a che prytumincher vistalole, że powi sobie zogdasz kor. Liwamcia pap seba. Liprerian simiamcia bisp seba. Ani soglia jedneki warga brabor, tika prytymogan badui.
पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे मागीर सांगाती तिजे पोती भाग्योवन सुजे भाग्योवन दोन दुतां आनी सर्व काडी तुका मान वाल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. मोगाचे भाव भयणीनो, आमी जाणा जेजू क्रिस्त म्हणटालो हांव आनी बाप एकूच. जेजून केन्नाच आपणाक लोकां फुडें आपणाकूच पुरगोटूंक ना, पूण आपल्या बापाची महिमा पुरगोटल्या. ह्या आमच्या बापा मागण्यान आमी पळयता जेजूची खरी लाणविकाय. तुजी खुशी जावं, तुजें राज आमकां येवं. सगळे लाणविकायेन आपल्या बापाचें येवजण ह्या संवसारान जाय पुरो म्हूण आमी मागता. हे भाशेन आमी मागुया आमच्या जिवितान आमी लाणविकायेची भुरगीं जावं आनी ह्याच जेजू क्रिस्त आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या जें नांव पवित्र जावं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाडणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना, तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमिन्याचो आक्त. मोच्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोडीत मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां.
म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सुरशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कुमल्या आमी गीत घेतलें D28 पेज नंबर 62 D28. प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, खुर्सार उमकळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या खुर्सातावन उपजतल्या दैवीक जिवान आमकां भरल्याय. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीकायेन मागता. जेजू जो जियेतान राजपोट चलयताय सस्नाच्या सस्ना.
कांय कळोवन पयले स्वातेर दिनवासता आयचे मिसाचे हे बेटेके नोवेनांत वाचपाक करूंक आदार दिल्ल्या आख्खी मांडावळ सांबाळलेल्या सिस्टरिंगान तशेंच गायन करपाक आदार दिल्ल्या मॅग्नस आनी तांचे सांगाती तुमकां आमी दिनवासता. ह्या दिसांनी नोवेनाचो वेळ आमचो सकाळीं 7:15 वाजता 9:15 वाजता कोंकणी भाशेन आनी सांजे 6:15 वाजता इंग्लीश भाशेन. पोरबेच्या दिसाक 6 पोरबेची मिसां आसतलीं 5:30 वाजता सकाळीं 7 वाजता 8:30 वाजता आनीक तेच भाशेन 10:15 वाजता आनीक ह्या 10:15चे मुखेल येजमानपण चलयतलो आमचो आदारी बिस्प सिमियांव फेर्नांदीस. सांजे परतून 4 वाजता कोंकणी भाशेन मीस आसतलें आनीक 6:15 वाजता सांजे 6:15 PM इंग्लीश भाशेन मीस आसतलें. हांगासर जी परंपरा आसा तांदूळ हाडून दिवपाचें आनी आमी जाणो पोरबेच्या दिसाक पेज आमी सगल्या लौकीक भाव भयणांक जी कोणें पोरबेक येता तांकां आमी वाडटा. जायत्या जाणांनी आपले आपूण जावन तांदूळ हाडून दिले. कोणूय दिवपाक सोदता जाल्यार तुमी ऑफिसान वचून मेळचें. पोरबेचो देसपेस तेच भाशेन कोणूय ह्या रेतीराच्या गोराक कसलोय आदार दिवंक सोदता जाल्यार तुमी ऑफिसान वचून मेळूंक जाता. कोणाकूय मिसां दिवपाक जाय ऑफिसांत तुमी दिवची. आनी आमच्या ऑफिसांत रिलिजियस बुक्स रोजाराची कोतां आनी तेच भाशेन दुसरे रिलिजियस आर्टिकल जावं खुरीस जावं दुसरी पायनेलां विक्रेक आसात ती तुमी जाय जाल्यार ऑफिसान वचून घेवंक जाता. आनी आमच्या कॉरिडरान इगोजेच्या ऑपोजीट कॅन्टीन घातलेलें आसा. आमच्याच भाव भयणांनी कोणाकूय मीस जाल्या उपरांत कॅन्टिनान वचूंक जाय. थंयसर जायत्यो वस्तू तुमकां खावपाक आनी पिवपाक चाव पाणी विक्रेक मेळटली. सगलीं उबी रावया. सुरविस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सूर पुलविदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिलाग्रीच्या खुर्साक मागणें बरोबर म्हणया. पवित्र खुर्सा जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पोलोंगा तुजे वयर जेजून सगल्या मनशां कुलाचें तारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसोणें पातकांचें. देंवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासणाच्या सुखाची. खुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगल्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसात जायत ताणें आपणाकूच पाट करची. आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. होय मोगाळा जेजू नाकारता म्हाकाच. नाकारता सगल्यो म्हज्यो खोट्यो वंडावण्यो. घेता म्हजो दिसपटो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन कोत्ता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सरता. मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगल्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें कोत्तल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो नासतना आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो म्हाका वायट कोत्तल्यांचो. हें सगलें करूंक जेजू सोडवंडारा म्हाका जायतें सोंसचें पडटलें. सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगलें म्हणल्यार तुजोच कुरीस मोगाळा जेजू. हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवसांव खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्र खुर्सा
तुझे वरवी जेजून आदामाच्या पातकाचे बोल मोडले आनी पातकाचेर आनी सूर वायटाचेर जैत वेले. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सूर वायटाचेर झुजूंक आनी जैत भरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावंक. देवाचे कुशे परमणे तुजे लागीं मागता ते मेळप पासून अशें जावं. शेवटाक आमी गीत गायतले हांव I-25 पेज नंबर 132.